नमस्कार. मोगा दर्शकांक उर्बे बरीत माई मोगाचो येवकार. कोणें केन्ना केलो ना गो, कोण केन्ना करचोय ना, इतलो मोग करता मोगा, इतलो मोग करता गो. तशेंच पुनवेचो चंद्र आतां उदेतलो केन्ना, सांग गो सांग आतां मेळटली केन्ना. अशें ह्या मना काळजाक हात घालपी गितां बरोवपी आज आमचे बरोबर हांगा उपस्थित आसा. गीतकार कवयित्री भोमानेस्त चंद्रिकाताई पाडगांवकर. चंद्रिकाताई पाडगांवकर हांकां साहित्यीक सहवास हो लाभलो पळय तो सर्गेस्त मनोहरराय सरदेसायांचो. पुनवेच्या चान्न्या भशेन साहित्याच्या मळार तांचो लख प्रकाश पडत आसा. चंद्रिकाताईंचें अजून पर्यंत साहित्यीक कार्य चालूच आसा. जाच्या नांवानूच चंद्र आसा अशी चंद्रिकाताई ह्यो एक गोमंतकीय गोंयच्यो नावाजलेल्यो साहित्यिका, लेखिका, कवयित्री तशेंच एक उत्तम शिक्षिका. आज चंद्रिकाताई कडेन आमकां संवाद सादपाचो योग आयला. कितलेशाच वेगवेगळ्या विशयांचेर आमी तांची मतां, तांचे विचार जाणून घेतलीं आनी हे विचार तरणाट्या पिळगेक खूब उपयोगी पडटली अशी म्हाका खात्री आसा. चंद्रिकाताईंच्या साहित्या विशयी सांगपाचें जालें जाल्यार चान्ने म्हज्या आंगणान, जिणेची गंगोत्री, मन कोगुळ गायता, मन मृदंग, कवन कुंज हे कविता संग्रह, तूं रे मोगा हो भावगितांचो आल्बम, संस्कार शिदोरी अशी यादी बरीच व्हड आसा. चंद्रिकाताईक आतां पर्यंत कितलेशेच पुरस्कार मेळ्ळे आसतले आनी वेगळें सांगपाची गरज ना, पूण वेळ वगडाय नासतना थोडक्यान हांव सांगतां. 2011चो बिंब नेमाळ्याचो रवी पंडीत काव्य चेतना पुरस्कार, 2019 गोवा कोंकणी अकादमीचो अनुवादाचो कोंकणी सेवा पुरस्कार, 2023 गोवा स्टार एवॉर्ड, 2024 ग्लोबल स्कॉलर्स फाउंडेशन साहित्य भूषण पुरस्कार. इश्टानू ही यादी वाचत गेलें जाल्यार आमकां टायम कमी पडटलो तांचे कडेन संवाद सादपाक, तेन्ना वेळ वगडाय नासतना आमी तांकां येवकार दिवया. चंद्रिकाताई, सगळ्यान पयलीं स्टुडियोन तुमच्या मन काळजांतल्यान स्वागत, तुमकां येवकार. नमस्कार. 2004 तुमचो पयलो कविता संग्रह चान्ने म्हज्या आंगणान प्रकाशीत जालो, जाका प्रस्तावना लाभली भोमानेस्त सर्गेस्त मनोहरराय सरदेसायांची. प्रस्तावनेन तांणी आपल्या मोवाळ उतरांनी म्हळां, फुलां सासपीत आनी काटे कुटे माड्डीत चंद्रिका चान्न्यांतली वाट चलता. हे वाटेंत आमी ताका सांगात दिवया, मुखावेली वाटेची वाट पळयत. ही उतरां जेन्ना तुमी वाचलीं, मोवाळ उतरां तांची, तेन्ना तुमकां कितली खुशालकाय जाली आसतली हाजो हांव अंदाज करूं शकतां आनी ती तुमच्याच उतरांनी तुमी आमच्या दर्शकां मुखार मांडची अशें हांव मागतां. कशें आसा निमाबाय, आमी जेन्ना जल्माक येतात न्ही, खंयचे तरी कला गूण घेवनूच येतात. ईश्वरीय गूण आमचे मदीं आसतात आनी ताका जर योग्य अशें खत पाणी मेळ्ळें जाल्यार ते फुलतात आनी फळटात. किंवा प्रोत्साहन म्हणटा तें जायच. आनी हें कशें मेळटात तर प्रोत्साहन रुपान मेळटात. म्हज्या घरान तशें व्हडलें साहित्यीक वातावरण नाशिल्लें, पूण चांदोबा सारकें पुस्तक आमच्या घरान येतालें, तें म्हयन्याळें आसतालें, ते घरान बाबा घेवन येतालो. सदांच न्यूजपेपर आसताले, वर्तमानपत्रां आसतालीं. ह्या नेमाळ्यांनी कितें आयलें तें वाचलें किंवा ती पुस्तकां वाचलीं. लायब्ररी सुद्दां व्हडल्योश्यो आमच्या गांवांत नाशिल्ल्या. वेऱ्या गांवांत म्हजो जल्म. पण जेन्ना दूरदर्शन सुरू जालें आनी म्हाकाय दिसपाक लागलें की आमकां तेन्ना तशी म्हणजे अशी सराव असो नाशिल्लो, खंय प्रॅक्टिसेक वच खंय वच, पूण मनांतल्यान जे गूण आशिल्ले न्ही ते आपोआप वयर सरपाक लागले. दूरदर्शन जेन्ना आयलें न्ही तेन्ना हांवेंय बी त्या दूरदर्शनाचेर वचचें काय, थंय हांवेंय त्या स्क्रिनीचेर दिसचें काय अशें जालें. आनी तातूंत हांवें एक गाणें जें रक्षाबंधनाचेर आशिल्लें, रक्षाबंधना वयलें तें गाणें आशिल्लें, हो दीस रे पुनवेचो, हो दीस रे खोशेचो, भावा बांदता हाताक तुज्या हो धागो रे मोलाचो. हें गाणें सादर जातकच नांव बी येता न्ही, म्हणजे कोण कवयित्री, गीतकार बी ती. आनी थोड्या दिसांनी त्याच काळांत म्हाका एका
कविते खातीर म्हणजे तांचें तें गीत आशिल्लें गोंय म्हजें व्हंकल कशी तें म्हज्या एका कार्यक्रमांत म्हाका सादर करपाक जाय आशिल्लें आनी तांकां मेळून तांची ती संमती घेवपाची आशिल्ली. म्हणटकीर हांव थंय गेलें, तांचो पत्तो सोदीत गेलें आनी तांचे कडेन जेन्ना संवाद सादलो तेन्ना सहज तांणी म्हाका विचारलें. कितें विचारलें? फाटल्या दिसांनी तें गीत जें सादर जालें, हो दीस रे पुनवेचो, हें गीत तुजें काय म्हणून, तूं चंद्रिका? म्हळें हय सर. आपल्याक दोतोर बी म्हणनाका म्हणपाक लागलें. म्हणजे तांचें तें न्ही, म्हणजे येदें व्हडले ते साहित्यीक आशिल्ले, जाणकार आशिल्ले भाशेचे, पूण तांची उलोवपाची जी तरा आशिल्ली न्ही ती म्हाका खंय तरी इतली भावली आनी हांव मागीर तांचे कडेन इतलें मेकळेंशें वागपाक लागलें. तांचे घरगुती वातावरणान हांव इतलें म्हणजे माईनय बी तसो संवाद सादलो आमचे कडेन. आमी उलोवपाक लागलीं. आनीकूय बरयल्या काय तुवें? ताणें विचारलें आनी हांव हय हय कोण तरी मेळ्ळो म्हाका असो दिसलो. आनी अशें जर घडपाचें आसत जाल्यार तें अशें योग येतात म्हणटा पळय, म्हाका तें त्या दिसा जाणवलें. आनी हांवें म्हज्यो सगळ्यो कविता ज्यो बरयल्ल्यो हस्तलिखितां आशिल्लीं सगळीं म्हजी बरयल्ल्यो कविता हाडून तांकां दिल्यो. तांचे बरोबर बसलें हांव आनी प्रत्येक शब्द, प्रत्येक ओळ जी आशिल्ली कवितेची ती समजावन ते घेताले. म्हाका तें तांचें खूब आवडलें. नाजाल्यार कितले जाण अशें म्हणटा हें आनी कितें बरयलां अशे तरेचें, कित्याक हें सुरवातीक बरयल्लें लेखन आशिल्लें आनी इतले बरे तरेन तें म्हाका समजयतालें आनी समजून घेताले. कांय उतरां जीं गांवगिऱ्या वाठारांतलीं म्हज्या कवितेन आयिल्लीं तांकां खबर नाशिल्लें. हें कित्याक तुवें बरयलां, हें म्हळ्यार कितें, अशे तरेचे तांचे विचार आशिल्ले. आनी तातूंतल्यान मागीर तो कविता संग्रह तांणी सुंदर तरेन निवळावन दिलो आनी गोवा कोंकणी अकादमीन तो मागीर प्रकाशीत केलो त्या वर्सा. आनी तांच्याच हस्तुकी त्या पुस्तकाचें प्रकाशन जालें हो एक म्हाका म्हणजे खूब भाग्याचो खीण म्हजे खातीर. कारण तांची तशी पिराय नाशिल्ली आनी तांचें तशें आरोग्य साथ दिनाशिल्लें. पूण त्या परिस्थितीन सुद्दां ते गोवा कोंकणी अकादमीच्या सभाघरांत आयले आनी थंय पुस्तकाचें प्रकाशन केलें. आनी हो कविता संग्रह हांवें तांकांच अर्पण केला, पयलो कविता संग्रह. आनी आतां ताजी दुसरी आवृत्ती, सुदारीत आवृत्ती हांवें ह्या वर्सा काडली. म्हणटकच खरेंच वदळ म्हणलां हांवें की तुमी खरेंच भाग्यवान की अशा दिग्गजांचो तुमकां साहित्यीक सहवास लाभलो. हांव खरेंच भाग्यवान म्हणटा. बरोबर. कारण खंय तरी म्हाका तें, कारण म्हज्या घरान म्हजे देर आशिल्ले पूण तांकां दाखोवपाक म्हाका तशें धाडस जायनाशिल्लें. प्रकाश पाडगांवकर हे म्हजे देर, तांकां दाखोवपाक म्हाका धाडस जायनाशिल्लें. कारण बापायक दाखयतलें जाल्यार ही प्रेम कथा, प्रेम कविता ह्यो तेन्ना बरोवन बाबा दाखोवपा सारकें नाशिल्लें न्ही. म्हणटकच जेन्ना म्हाका कोण तरी मेळ्ळो आनी तो देवानूच म्हाका दिल्या भशेन सुरवात तुमची खरेंच बरी जाली. सुंदर. आनी तांचें मोठेपण तें अशें सिंपल हातून तुमकां आपणावप. म्हणजे म्हाका तें लेवलाचेर म्हणजे ते घेवन गेले. बरोबर. म्हणजे इतल्या आपुलकेन ताणें त्यो कविता चाळ्यो, त्यो कविता वाचून घेतल्यो म्हजे कडल्यान, आपणें ते म्हणजे निवळायल्यो सगळें वेवस्थीत. आनी ताजे खातीर सुंदर अशी प्रस्तावनाय बरयली, जी ज्या प्रस्तावनेन म्हाका म्हणटात तशी प्रोत्साहन दिवपी अशी उतरां आशिल्लीं. बरोबर. तुमचो मागीर साहित्यीक प्रवास घडत गेलो. थोडक्यान सांगचो आमकां फुडें कशें मागीर हें जालें? साहित्यीक त्या नंतर हांवें जें पळय बरोवपाक पयलीं सुरवातेक हांवें मराठीनूच बरयलें. म्हणजे सुरवात तुमची मराठीन जाली. सुरवातीक मराठी बरयलें, मराठी कविता बरयल्ल्यो. गोमंतका खातीर बरयतालें, वर्तमानपत्रा खातीर. आनी बरयता बरयता जेन्ना पळय मनोहरबाब म्हज्या जिवांत म्हणजे अशें म्हाका मेळ्ळें तेन्नाच्यान म्हाका दिसलें की कोंकणी हांव बरें बरोवपाक. म्हणजे म्हाका एक म्हजे भितर एक आत्मविश्वास जागृत केलो की हांव कोंकणीन बरें. कारण बार्देस म्हालान तेन्ना मराठी आमचें शिकपूय मराठीन जाल्लें आनी मराठीच आमी सगळे जाण उलयतालीं बरयतालीं. म्हणजे उलोवप जरी आमचें कोंकणीन आसलें तरी आमी मराठी बरोवप जातालें आमचें. म्हणजे पत्र वेव्हार सुद्दां आमी मराठींतल्यान करतालीं आनी कोंकणीन अशें बरयतालें. म्हणजे तेन्ना ती चळवळूच आशिल्ली, कळ्ळें न्ही. आनी तशें त्या वेळार हांवें जेन्ना पळय दोतोर मनोहरबाबाक मेळ्ळें ताचे नंतर हांवें कोंकणींत बरोवपाक सुरवात केली. आनी त्या पयलींचें लेखन म्हजें म्हाका दिसता त्या काळांतलें लेखन जें कितें आसा तें मागीर सगळें संग्रहीत करून हांवें ह्या वर्सा तें उजवाडाक हाडलां. म्हणजे फाटल्या 2025 सालांत हांवें तें मागीर उजवाडाक हाडलें. हांगाच भाशे विशयी आयला म्हणून विचारता. तुमचें मत कितें हें मराठी? तुमी मराठीन बरयलां कोंकणीन
हिंदीनूय कविता बरयल्या. हिंदीन कविताय बरयल्या आनी अनुवादय बी केला. हय, अनुवादय साहित्य केला. अकादमी खातीर हांवें अनुवादय बी केला. पंजाबी पुस्तकाचो हय हय तो म्हणजे तो आमकां अनुवाद येतात ते हय. आनी मागीर आमी करतात ते. पण हिंदी अनुवादूय हांवें कांय कवितांचो लेखांचो केला. तर आनी तशेंच म्हजे तिनूय हिंदींतल्यान हांवें MA केल्या म्हणटकच म्हजो तो विशय जालो एक. शिकयतालें बी हिंदी, कोंकणी, मराठी हांव स्कुलान. बरोवपा खातीर हाजेर हांव अशें म्हणन की खंयच्याय मनशाक जर 10 भासो येता जायत आनी ताजेर जर प्रभुत्व आसा जायत जाल्यार ताणें खंयच्याय कारण त्या भाशेचें एक व्हडविकाय आसता. त्या भाशेची एक वेगळी उतरावळ आसता. ती थंयच सोबून दिसता. आनी ताका लागून गितान आमी खाशेलेपणान गितां विशयी उलोवया. सो मराठीचीं गितां तितलींच बरीं आसा पयलींचीं. आतां हिंदीचीं आमी आयकतात. जीं अजरामर जाल्लीं गितां आसा तीं आमी अभंग आयकतात. आनी तातूंतल्यान आमी म्हणजे म्हाका अशें दिसता की खंयच्याय लेखकाक भाशेचें बंधन आसचें न्ही. जर तर ताका भाशा येता जाल्यार त्या भाशेन ताणें नक्की बरोवचें. 40 वर्सांचो तुमचो शिक्षकी प्रवास. हय. कांय अनुभव आसतलेच जे आमच्या दर्शकां कडेन खास करून तरणाटे पिळगे कडेन शिक्षकां कडेन शॅर करचे. 40 वर्सां शिकप अवघ्या 20-21 वर्साचेर हांव कामाक लागलें आनी टिचर म्हणून तेन्ना मुखार गेलें तेन्ना म्हजे पेक्षा व्हडले भुरगे दिसताले म्हाका आनी हांव इल्लेशें दिसतालें अशी गत आशिल्ली म्हजी. पण तो एक आत्मविश्वास आशिल्लो. ल्हानपणा सावन अशें दिसतालें की हांवें शिक्षक जावचें. म्हज्या बापायक बी दिसतालें दोतोर बी जावचें अशें. पूण तशें घरान आमच्या अशें कोण शिकिल्लें नाशिल्ल्या कारणान म्हाका तें कठीण जातलें म्हाका कळ्ळें आनी हांवें टिचर्स ट्रेनींग केलें. D.Ed केलें. D.Ed करतकच म्हाका नोकरी मेळ्ळी टिचराची आनी हायस्कुलान मेळ्ळी. 40 वर्सां हांवें शिकयलें खरें. म्हाका दिसता 40 वर्सां म्हज्या हाता खालच्यान जीं भुरगीं गेल्यां न्ही हाता सकयल्यान खूब अशीं भुरगीं की म्हाका अजुनूय फोन करतात. अजुनूय म्हजी खबर घेतात. म्हाका मेळटात. फाटल्या दिसांनी हांवें व्हिडियो तयार केला एक. तातूंत तीं आसात. ताणें आपले विचारूय परगटायल्यात. आनी शिक्षकी पेशो हो अतिशय म्हणजे म्हाका दिसता आवय आनी टिचर हातूंत कांय फरक आसा. हांगाच म्हाका तुमकां विचारपाचें आसा संस्कार शिदोरी हें तुमी बरयलें. ताजे फाटल्यान कितें आयडिया आशिल्ली? संस्कार शिदोरी हें जें पुस्तक आसा न्ही तुवें म्हणलां तशें हातूंत नांवाचेरूच कळटा की हातूंत कितें आसतलें तें. सो हातूंत थोडेशे श्लोक आसा, थोडेशे देशभक्ती गितां आसा जे आमकां म्हणजे घडोवपाक शकता भुरग्याक किंवा भुरग्याक जें जाय तें हांवें म्हणजे हातूंत बाराखडी सुद्दां आसा. बाराखडेचो आस्पाव, पाडे हें सगळें तातूंत हांवें घेतल्या. म्हणजे सांजचे म्हणपाचे श्लोक, भजनां अशें तातूंत आसा. आनी सहज उपलब्ध जावचें आवयांक म्हणून ह्या पुस्तकाची निर्मिती जाल्या. म्हणजे तें संकलन हांवें केलां. तातूंत बोधकथा आसात कांय ज्यो भुरग्यांक शिकोवंक जाय. कारण आतां काणयो बी कोण सांगना न्ही. म्हणटकच त्यो काणयो वाचून एखाद्या भुरग्यांक सांगून तांचेर बरे संस्कार जावचे हाका लागून तें पुस्तक हांवें तयार केलां. तू रे मोगा हो तुमचो आल्बम. म्हणजे तुमी कविता करतालीं, लेखन, साहित्यिका म्हणून हें केलें आनी खरींच तीं पदां म्हणजे अशीं मन काळजाक हात लायतात अशें हांव म्हणत. आयचें संगीत आनी तू रे मोगा हाजे विशयी मातशें सविस्तर सांगचें. म्हाका दिसता हाजे विशीं उलोवप तशें कठीण. कारण आयच्या भुरग्यांक कितें जाय हें पालकूच जर खंय तरी वेगळ्या तरेन वतात जाल्यार भुरगीं तशींच वतलीं. हें धिंगाणें चल्लां सगळे कडेन. कशें तें पळयात तुमी आतां. अजरामर जाल्लीं पदां म्हणजे 70-71 वर्सां पयलींचीं पदां आज पर्यंत आमी म्हणटात आनी आज पर्यंत आमच्या ओंठाचेर तीं घोळटात. पण अशे तरेचीं आतां जीं नवीं पदां आयल्यात हांव नांव घेना त्या पदांचें पूण तीं खंय तरी विरगळून वता. खंय तरी विरगळून वता. कारण तें धिंगाणें आसा आनी त्या भुरग्यांक न्ही म्हाका पळोवनूच अशें दिसता की भुरगीं कशीं नाचतात त्या तालाचेर, कशें कितें करतात. खूब वायट दिसता.
आनी म्हजें पद जें आसा तुरे हांव भावगितां बरोवपी मनीस म्हणटकच भावगितां साहजिकच म्हाका म्हणजे सांगपाचें म्हणल्यार म्हजो स्वभावूच संवेदनशील. बरोबर. ताका लागून म्हजी गितां येता ती भावना प्रधान गितां आसात आनी ताका लागून ती मे बी भावगितां तयार जातात. म्हजे कडेन तशें अजुनूय म्हणजे तुमकां सांगपाचें विनोदी साहित्य पसून तशें तयार जायना. खुबदां दिसता म्हाका हांवें बरोवचें बी म्हणून. विनोद तशें सुचतातय बी, पूण जिवनांत तशें विनोदी प्रसंग घडले तरी ताजे कडेन पळोवपाची म्हजी नदर वेगळी आशिल्ली आनी हाका लागून संघर्श हो चड आयला जिवनांत म्हज्या. आनी म्हाका तुमी आतां म्हणटली संघर्श जरी आसलो तरी तुज्या चेहऱ्याचेर तो केन्नाच दिसना आनी बरोबर आसा तें. हो संघर्श हांवें केन्नाच कोणाक दाखयलो ना, तो दाखोवचोय बी न्ही कोणें संघर्श. तर हाका लागून म्हजी जीं गितां आसात चडशीं तीं भावगितां आसात, गजल गितां आसात आनी जिवनांतल्यान कितें तरी आपणें मेळयलां किंवा जिवना कडेन मुखार कशें वचचें, जिवना कडेन पळोवचें कशें हाजेर चडशीं गितां म्हजी प्रकाश घालतात, उजवाड घालतात. आतांची गितां आसा न्ही ती उतरावळ कितें तें सुद्दां कळना, कितें म्हणटात तेंय कळना, संगीत कशें वाजता आनी गीत कितें आसता हाजो मेळ खंय म्हाका तरी म्हणजे खंय तरी आयकतना सामकें आमी कोंकणीन आबालार जाता म्हणटा पळय तशें बी जाता म्हाका. सो कदाचीत हे म्हजे विचार आसत, पूण म्हाका दिसता की भुरग्यांक संवेदनशील करचें पडटलें, नाजाल्यार हीं भुरगीं अशींच उडत वतलीं आनी खंय तरी शेणटलीं. म्हणटकच घरान जाता तितलें आमच्या आपल्या घरान बरीं गितां किंवा बरें जें संगीत आसा तें घरानच तांकां ताजें बाळकडू मेळपाक जाय. जशें आमी ल्हान आसतना म्हाका याद आसा आमी जीं गितां आयकतालीं सुधीर फडके म्हणा किंवा आमचे अत्रेन हाजी गदी माडगूळकराचीं गितां म्हणा, मंगेश पाडगांवकराच्यो भावगितां म्हणा, शुक्रतारा सारकें गीत हें आमच्या कानार आदी पसून भातुकलीच्या खेळा मदले आमी ल्हान आसतना इल्लें आसतना पसून आयकत आयल्यात आनी ती अजुनूय आमच्या ओंठाचेर घोळटात. म्हणटकच म्हाका दिसता अशे तरेचें संगीत, अशे तरेचीं गितां भुरग्यांक जर घरांतूच आयकपाक मेळपाक लागलीं जाल्यार खंय तरी भुरगीं संवेदनशील जातलीं, तीं बी बरोवपाक लागतलीं आनी उतराविणें संगीत नासता म्हणजे बरीं उतरां तांच्या ओंठाचेर घोळटलीं, तीं शिकतलींय बी. बरोबर. इश्टानू हांगा चंद्रिका ताईन उलयता एक संदेश असो नकळत दिल्लो आसा आमकां सगळ्यांक की जिवनान संघर्श हो सगळ्यांकूच आसा, वायट बरें सगळींच भोगतात, सगळेच कितें दीस सारके नासता, पूण तांचो एक एडवायस सगळ्यांक आमकां की तें दाखोवन कांय उपयोग ना, तुमी बरें तुमचें जिवन करात. हो तांणी एक सुंदर संदेश सगळ्यांक आमकां दिल्लो आसा. आतां शिक्षकी पेशा आनी एक हावजवायफ गृहिणी आतां तुमचें रिटायरमेंटाचें हें लायफ, पूण थोडक्यान सांगात की तुमचें आतां रिटायरमेंटाचें लायफ कशें चल्लां? म्हजें रिटायरमेंटाचें लायफ म्हणचे परस आतां हांव घराक घर म्हणून पळयतां. बरोबर. म्हजी रांदचे कुडींतलीं आयदनां म्हजे कडेन उलयतात. म्हजें सगळें काम म्हणजे आंगण म्हाका म्हणटा यो म्हजे कडेन, म्हजे बरोबर खेळ, ह्या आंगणान तूं भोंव. म्हजीं माणकुलीं झाडां आसात थोडीशीं, तीं झाडां म्हजे कडेन उलयतात, तांकां उदक घालता, शिंपता. तुळशीचें वृंदावन, तिच्या मुखार रांगोळी, भायर म्हणजे म्हाका दिसता आतां हांव खरेंच तृप्त आसा, खंयच वचन दिसना, खरेंच खंय वचन दिसना. आनी घरानच म्हाका रांदचे कुडीन रांदचें दिसता. पयलीं कशें फ्रिजान दवरून सगळें 8 दिसाचें सगळो वेवस्था करची पडटाली सगळी. 8 दिसाची वेवस्था आमी करून दवरतालीं, कितें अमक्या दिसा अमकें अशें मसाले करात, खंयचेंय कांतून दवरात. आतां तें ना. हाडलें, ताजें केलें, ताजें खालें अशें चलता. आरोग्याचे हांगा थंय प्रॉब्लेम्स आसता, सगळ्यांकच आसता, पण हें सगळें करत आसतना म्हजें घर म्हजे कडेन उलयता. सबंद घरा सगळीं दारां उलयतात, देवारो उलयता, अशें
खूब बरो वेळ वता आनी लेखनूय म्हजें इल्लें इल्लें चालूच आसा. आसतलेंच हय तें. आनी तें चालू उरतलें कारण तें एक दैवी देणें म्हाका मेळ्ळा आनी तें जर हांवें केलें ना जाल्यार खंय तरी त्या येद्या व्हडल्या गुणाचेर अन्याय कितें जातलो बरोबर, अन्याय बरोबर. जातलो. हांव मागतां चंद्रिकाताई तुमी ती कविता मातशी म्हणून दाखोवची. सावित्री एक कविता आसा ती बायलेच्या जिणेचेर आसा. ती बायल आपलें जिवन कशें जगता आनी ती कशें आपलें घर सांबाळटा तें पळयात. आमोरेच्या वेळार सावित्री उबी दारार, आपल्या माणकुल्यांक सांबाळीत भेणार. तकलेन हजार विचार, आयज कसो येत काय घरकार, भुकंप जायत काय मोड येत, सांगूंक समजना. किळच्यो हुयेली काय कुस्कुटा वयल्यान नुमशेणां, चिंतल्यार लेगीत कळना. रात कामरून ओडटा तशी, आकांतान ती जाता पिशी. माणकुल्यांक थापटी देंवजिता, आयची रात सरतली कशी. सावित्रीची एक एक रात उशें भिजयता, तरी सत्यवानाले हातरून कामरून घुस्मटच सजयता. अशा सत्यवानाचे प्राण यमा कडच्यान मागून घेवचे काय त्या प्राणाचे दान करचें. सावित्रीक पडला प्रश्न, ह्या प्रश्नाची जाप मेळत वय तिका. वा, खरेंच सुंदर कविता. न्ही म्हणजे एक एका वेगळे बायलेचें तरेन तुमी- आज बायल कशे तरेन आपले दीस काडटा आनी कशे तरेन ती संवसार सांबाळटा हाजें एक हें सामकें हय. मागीर तिका प्रश्न पडला की ह्या अशा सत्यवानाचें कितें करचें. बरोबर. आनी हो सगळो समाजा खातीर प्रश्न असो दिसता. इश्टानो, अशी संवेदनशील मन आशिल्लीच लेखिका अशें उत्तम लिखाण करूंक शकता, हातूंत दुबाव ना. चंद्रिकाताई, तुमकां कितलेशेच पुरस्कार मेळ्ळे. हांव इन जनरल अशें तुमचें मत जाणा जावंक जाय म्हाका की पुरस्कारा विशयी तुमचें कितें मत. पुरस्कार हे जायच. पुरस्कार मेळटकच उर्बा वाडटा, बरें दिसता मनाक, नामना मेळटा. पण आज म्हाका तरी दिसता की जे पुरस्कार फावो जातात त्या पुरस्कारा फाटल्यान राजकारणूय बी जाता. हे म्हजे विचार. तुमचे विचार. हाका लागून म्हाका इतलेंच दिसता की पुरस्कार, तुजो खरो पुरस्कार म्हणजे तुजे प्रेक्षक, जे आयकुपी आसतात, तांकां जें भावता, आवडटा आनी ते तुका सांगतात, तोच खरो पुरस्कार अशें म्हाका दिसता. दुसरी गोश्ट, जे पुरस्कार मेळटकच एक हड्डें भरून येता, हड्डें फुलोवन येता, तशेंय जावपाक जायना. आनी ज्या मनशाक पुरस्कार मेळटात त्या पुरस्काराचें खरें म्हळ्यार योग्य स्वरूप आसपाक जाय. योग्य तरेन त्या मनशाक तो पुरस्कार मेळपाक जाय. आतां परिक्षक जे आसता ह्या पुरस्काराचे किंवा पुरस्कार जाहीर करपाचे किंवा पुरस्कार भेटयतात, ताजे जे ज्युरी मेंबर्स आसतात ते पयलीं म्हाका दिसता ताणें खूब पारदर्शक आसपाक जाय आनी तो योग्य मनशाक पुरस्कार वचपाक जाय. हें म्हजें प्रामाणीक मत. आनी जशें की म्हाकाय पुरस्कार मेळ्ळ्या, म्हाका केन्नाय अजाप जावना. म्हाका फोन करून सांगतकच आनी अशेंय बी मागीर, आगो तुका पुरस्कार मेळ्ळा, हां धन्यवाद म्हणटालें हांव, देव बरें करूं. म्हणजे म्हाका अति उत्साह केन्ना जालो ना. कित्याक कांय जाणांक आडखळटा मनशां, कांय जाणांक अमक्याच मनशाक मेळूंक जाय अशें दिसता, म्हणटकच तुमी घेयात. बरोबर. म्हजें अशें आसा. हातूंतल्यान एक संदेश नकळत वता की म्हाका दिसता कितें जाणा की कर्म करत वचचें, आपलें कर्म करत वचचें. कोणाक कितें मेळटा, कितले पुरस्कार मेळटा, आतां हांवें ह्या स्थितीर हांव आयलां की मनशान आपलें कर्म करचें. कारण आमकां समज कोणाकय जावं संघर्श जर मेळ्ळा जायत जाल्यार तो खंयच्या तरी जन्माच्या कर्माचें फळ आसतलें. आनी समज आमकां आनंद मेळटा, उर्बा मेळटा, जावं आमकां समज अशे तरेचें बरें प्रोत्साहीत किंवा आनंदी जिवन मेळटा जाल्यार तें आमच्या कर्माचेंच फळ आसतलें. अशें म्हणून त्या नदरेन हांव प्रत्येक गजालीक पळयतां आनी म्हजे कडेन जाता तितलें बरेंच करतलें. कोणा विशीं कांयच वायट अशें धरप ना. म्हाका दिसता की अशा वेळार आमी अशें हो
एक संदेश दिवपा जाय की कोणा विशीं कांयच वायट धरप ना, आपलें कर्म करप, जें कितें आसा तें नशिबाचें भोग भोगपाक जाय. आनी एक हातूंतल्यान एक नकळत संदेश मेळटा की सुखान सामकें फुलून वचचें न्ही आनी दुख्खान खचून वचचें न्ही. वचचें न्ही, अजिबात वचचें न्ही, कारण दोनांकय बॅलन्स करपाक बरोबर जाय. बरोबर. आयच्या पिळगेक खास करून अशे तरणाटी हां. बरोवपाक बी लागल्यात लेखक लेखिका, तेन्ना तांकां तुमी कितें सांगूंक सोदतली? तरणाटी भुरगीं जीं बरयतात तांकां हांव सांगतां, इतलेंच सांगन दिसता की जो तुमकां कोणूय आदर्श लेखक दवरचो आपल्या मुखार आनी तांचे कडल्यान न्ही निवळान घेवचें. आपणें बरयलें आनी तें फायनल जालें अशें जावपाक जायना. कारण लेखन आज खूब आनी वाचन करपाक जाय. वाचन हें म्हत्वाचें. कारण जितले उच्च विचार आपले भितर घोळटले तितले त्या विचारांचो प्रभाव आमच्या लेखनाचेर पडटलो. म्हणटकच जें कितें तुमी बरयतात तें कोणाय कडल्यान निवळावन घेयात, वाचून दाखयात, ताचेर विचार करून घेयात आनी तें वेवस्थीत मांडपाचो प्रयत्न करात. अशें न्ही की आपणें बरयलें आनी तें जालें अशें न्ही. आनी एक 2-4दां वाचलें म्हणटकच आपल्याकूच कळटा हो प्रश्न हांवें एकदां एका साहित्यिकाक, बऱ्या साहित्यिकाक केल्लो. ताणें म्हणलें खंय वाचपाचें ना, तुवें एकदां 4-5दां वाच, तुजें तुकाच कळटलें की तुवें कितें बरयलां तें. सो प्रत्येकान आपणें कितें बरयलां ताचेर विचार करूं जाय आनी जर तर बरे तरेन कितें तरी मांडपाचो जर वाणीन दिसता जाल्यार तें परत मांडपाक जाय. अशें तरणाट्यांनी जर लेखन करता जाल्यार तें अशें निवळान घेवपाक जाय खंयच्याय साहित्यिका कडल्यान जो आदर्श आसा ताचे खातीर, आनी भुलून वचचें न्ही. आज जें कितें व्यसनाधीन जावचें न्ही किंवां न्हय त्या म्हणजे आपल्याक कितें तरी बाबा त्रास जाता, सूख आनी दूख जिवनान येतातच, पण त्या सुख दुखांतल्यान आपणें कशें मुखार वचपाक जाय, आपणें संघर्श कसो करूं जाय, बेठेंच कांय मेळना कोणाक. बरोबर. तर आपल्या खातीर आपलें जिवन घडोवपा खातीर आपणें आपले भितर एक विश्वास तयार करपाक जाय आनी आत्मविश्वासान मुखार वचूं जाय ताणें. न्हय त्या गजाली आतां तरेकतरेचीं जीं व्यसनां किंवां मोबायल सारकें जें कितें आयलां तातूंतल्यान आमी खंय तरी भरकटत चल्ल्या काय दिसता आयची पिढी आमची. पण अशें भरकटत न वता आपलें जिवन सुखमय यशस्वी कशें करचें हाचेर विचार करून त्या तरेन मुखार वचूं जाय. चंद्रिकाताई, तुमी हांगा स्टुडियोन उपस्थित जाली, तुमचे मोलादीक विचार आमकां आयकूंक मेळ्ळे. तरणाट्या पिळगेक तुमी खूब सुंदर संदेश दिल्लो आसा. तुमकां दूरदर्शनच्या टिमीच्या वतीन सगळ्यांच्या वतीन हांव मन काजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचो निरोप घेता. देव बरें करूं. नमस्कार.